आज 26 जानेवारी रिपब्लिक डे, सगळ्यांक हॅपी रिपब्लिक डे. आणि आज आम्ही आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी धरलेले की गावात कितें तरी आम्ही साफ करया. गांव पळोवपाक सुद्धा बरो दिसना. जे वाटेन वयता ते सगळं आपल्या घरा कडले पोती हाडटा हांगा उडयता वाटे. तेन्ना आमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी ठरयलें की साफ करपाचें. आनी त्या वांगडा आतां कितें जेन्ना कोण उलयता तेन्ना तो उलयता तो येता तेन्ना म्हाका जाय सगळ्यांचो इंट्रो दिवपाक. सगळ्यांनी आपले आपले नाव सांगचे जे हांगा आहा तेंच्यांनी. जेन्ना प्रितेश पणजेकर आमी आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा कचरो खोर्जेचो साफ करपाचो. आमी खोर्जेची आयोबी बँक आसा थंयसर स्टार्ट केलें. आमी कचरो काडीत कोयराचो पूल आसा थंय मेरेन कचरो काडटले. जाता तितलो कचरो काडटले. लोक गाडयेनी भोंवता, चॉकलेटी खाता, चिप्स खाता आनी कचरो भायर उडयता रस्त्यार. आमकां हो गांव बुरसो दिसूंक लागलो. आमी इनिशिएटीव घेतलो आयज वचून कचरो साफ करपाचो म्हणून. चड जर पळोवंक गेलो हो कचरो जाल्यार गुटखा, तंबाखू हेची पॅकेटां आसा. तर आमचे खोर्जेचे लोक काय हे खायना. भायले लोक कोण आसा पळय ते हांगासर कचरो करून वयता आनी आमचे खोर्जेचे लोक भायर हाडून उडयना. कित्याक पंचायत आमचो कचरो व्हरपाक येता आनी लोक पंचायतीक कचरो दिता. हो भायले लोक येता तो आमचो गांव नितळ दवरिना, बुरसो करता. आज आमकां हॉलिडे आसा आनी जो फुडें हॉलिडे मेळटल्यो ताका आमी अशेंच करपाचें ठरयलां की मातशें करून थोडे तरी कितें करपाचें क्लीन अशें करून मोठें जातलें आनी तेजेर आमचो गांव तेच्या नंतर आमचो देश अशें सगळें क्लीन जातलें.